My heart I give to you, Lord. You're much more than anything in this world. Nothing compares to you, Lord. You're the King of kings and Lord of all lords. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. दोरयाक ताणें हुकूम दिलो तो शांत जालो. जायते जाण प्रस्न करतात, जेजू क्रिस्त सोर्वेस्पर बायबलान तें खंय बरयलां अशें तें विचारता. सरी तर तो सोर्वेस्पर न्हू जाल्यार तो दोरया ताचो हुकूम पाळटलो? तुमी सांगात, कितले फावटी तुमच्या घरान आसा तो सुणत तुमचें आयकोना. सकाळीं दनपार सांजे तुजें तेका जेवण दिवनूय तुजो सुणें तुजें तें आयकोना. जाल्यार जेजू क्रिस्त तो सोर्वेस्पर न्हू जाल्यार ल्हारां मारता पळय ते दोरयाक शांत अशें जा असो हुकूम दिल्यार तो दोरया एकेच फावटी सारकोच शांत जाता. हें कशें घडोवन आयलें? जरी तो एक रोसनारूच तेन्नाच रोसनाधीन जाता. तोच रोसनार म्हणून रोचना ताच्या ती आधीन जाली. ह्या मनशाची सोर्वेस्परान जाल्यार हो मनीस कोणाक ल्हानविकेन आसूंक जाय? सोर्वेस्पराक ल्हानविकेन आसूंक जावो. ही कोडी कोणें रोचल्या? सोर्वेस्परान. जाल्यार ही कूड ती तो सारकी ना जाल्यार ताका कोणें बरी करूंक जाता? तुका सोजमिकाय मेळोंक जाय तशें हांव सांगता. आतां तुमची तो जोती तो पिड्यार जाली जाल्यार कोण तो रिपेर करता ताजे लागीं वता. तुजो तो शर्ट पिंजलो जाल्यार त्या दोरजे लागीं तूं घेवन तें वयतलोय. जरी तूं पळय तें बरयता तें पुस्तक तो पिसत हो भायर सरला जाल्यार तो बायंडींग करता ताजे लागीं घेवन वयतलोय. कित्याक तोच ती पुस्तकां थिंगासर रिपेर करता, कित्याक तोच ती पुस्तकां बायंडींग करता. जोती सारकी करता पळय तेशी व्हरत जाल्यार तो तुजी जोती सारकी करतलो. दोरजे लागीं तुजें तो शर्ट घेवन वयता जाल्यार तो शिंवोन तुका तें परतून दितलो. तें पुस्तक तर पिंजलें तें उकळ्ळें जाल्यार तें बायंडींग करता ताजे लागीं व्हरोन सारकें करून दिता. जाल्यार ही कूड तर पिड्यार जाली जाल्यार कोणा लागीं व्हरत जाल्यार तो सारकी करतलो तुमी सांगात. ही कूड पळय रोसला पळय तो सोर्वेस्पोर जिवो आसा. त्या सोर्वेस्पोराशी व्हरत जाल्यारूच ही कूड सारकी जाता. हें मनशाचें एक मन आसा. थोडे जाण म्हणटा म्हजें मन सारकें ना. जें मन सारकें ना, जें मन पिड्यार जालां, कोणाशी व्हरत जाल्यार तें सारकें जातलें? सोर्वेस्पोरूच मनशाक मन दिता. त्याच सोर्वेस्पोराशी तुजें मन तूं घेवन वयशी जाल्यार तूं तुकाच आनी तुज्या मनाकूय सोर्वेस्पोराशी घेवन गेल्यार तो सोर्वेस्पोर सारकें करतलो. जो मनशाक सारको करता आनी मनशाक ताच्यान बदलूंक जाता तोच मनशाक रचून हाडला तो सोर्वेस्पोर. तो एक फावटी म्हाका कोण तरी म्हाका तें अवॉर्ड दिवच्याक मदर टेरेसाचो अवॉर्ड दिवपाक आपयलो. बरें आसा, म्हाका मदर टेरेसाचे हो अवॉर्ड दितलो म्हणून हांव थिंगा गेलो. हांव क्रिस्तांव म्हणून म्हाका थिंगासर ते अवॉर्ड दितालो म्हणून कोण क्रिस्तांवाचे आड आसलो तो उठलो. हो क्रिस्तांवाचो सोर्वेस्पोर एकदम सुवार्थी. कितें म्हणटा? हो क्रिस्तांवाचो सोर्वेस्पोर एकदम सुवार्थी. हांवूच सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा? आमचे लोक अशें म्हणनात. आमचे मदें कोणूच अशें म्हणना हांवूच तो. असलें उतर कोणूच थिंगा उपयोग करिना. पूण हांचो सोर्वेस्पोर हांवूच तो वाट आनीक सत सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा तो एकदम सुवार्थी अशें म्हणटा. खरेंच काय जेजू क्रिस्त एकदम सुवार्थी अशें म्हणूं येता? तुजो पूत तुजे सांगाता सुपर मार्केटान गेलो आनी त्या सुपर मार्केटान तूं कितें तरी घेतालें आनी तुजो भुरगो हिंगा थिंगा वयता आनी सांडटा. हिंगा थिंगा तो भोंवल्या पण मागीर शेवटाक सुपर मार्केटाच्या कावंटराचेर कोण ताका हाडटा. आतां ते कावंटराशी हाडटना त्या मायकाचेर अनावन्समेंट जाता, एक भुरगो आसा तो आमचे लागीं आसा, आजो बापूय कोण अशें अनावन्समेंट थिंगा केलें तेन्ना आनी थिंगा पळयल्यार थिंगासो पूत ना. तेन्ना बापूय बेगीन बेगीन त्या कावंटराशी गेलो. कितें रे, वो तुजोच पूत काय अशें विचारतोच ताणें कितें जबाब दिवंक जाय तुमी सांगा? सुवार्थ आसा न्हू? हांव कितें सांगता तें सजमलें काय? आतां तो बापूय कितें सांगतलो तुमी सांगा? ह्या भुरग्याचो बापूय तूंच अशें विचारतोच तो कितें म्हणटलो? हांवच तो म्हणटलो. कित्याक? तोच बापूय म्हणून आमी ते अशें म्हणचो ना. कित्याक? ते लजेची खबर जातली न्हू. रोसना केला पळय ताणेंनूच ते रोसणदारान म्हणोंक जाता हांवच तो सर्वेस्पोर. हे रचनेची रचना सर्वेस्पोरान आपल्याच्या उतरा वरवीं केल्या म्हूण ताणें म्हणोंक जालें. मनशाकूच ताणें रचना म्हणून ताणें अशें म्हणलें हांवच तो, हांवच वाट, हांवच सत, हांवच जिवीत, हांवच तो रचणार, आनीक दुसरो कोणूच ना. हें स्वार्थ न्हू, हें खरेंपण. जें पळय खरें पळय ताका स्वार्थ म्हणल्यार कशें जातलें? त्या दिसा जेजू क्रिस्तान त्या दोरयाक हुकूम दिता, कित्याक ताणेंच तो रचून हाडला. त्या दिसा जेजू क्रिस्तान 12 वर्सां पळय ती त्रासान आसले पळय ते अस्तोरेक पेकोण दिता, कारण कूड पळय जेजू क्रिस्तानूच रोसला त्या पासत. त्या दिसा मेला पळय त्या चेडवाक म्हणून उठ, आपल्या एकाच उतरान त्या मेलेल्या चेडवाक ताणें जिवीत केलें, जिवीत केलें, कारण ताजें जिवीत दिवंक जाता त्या पासत. त्या दोरयाक ताणें आज्ञा दिली, ताका पेकोवणी दिली, मेला पळय त्या चेडवाक जिवें केलें. आजेकून एकदम वर्तें आसा कितें पळय तें आतां तुमकां हांव सांगूंक सोदता. पातकी पळय तो मनीस पवित्र मनशाच्या रुपांत बदलता. हांव प्रचार करता पळय तो जेजू क्रिस्त. घोडेक जाय सगल्यांक दुयेंस ना, घोडेक जाय सगल्यांची भुरगीं ल्हान आसतना मरोंक ना, आनी दर एक फावटी ते दर्यांत तसले वादोळय नासले. पूण ह्या संवसारांत दरेक मनीस पातकानूच जल्मला. पवित्र पुस्तक म्हणटा कोणूच प्रमाणीक ना, कोणूच ना, सगल्यांनूच पातो केल्लें आसा. आयज तुमचे मदें कोण आसा काय ब्रदर हांवें कसलें पातक केला अशें म्हणपी कोण पातकी आसा जाल्यार, जाल्यार तो पातकी न्हू जाल्यार कोण तुमी सांगात? हांवें कसलेंच पातक करूंक ना अशें म्हणटात पळय तो कोण पातकी आसा? आसा जाल्यार हात दाखयात. वय, सगल्यान पातक आदारला. आतां तुमकां एक प्रस्न विचारता, मातशें वायट धरून नाकात, बरें आसा? तो जावं धाकटो चॉक, जावं तें रब्बर वो धाकटुलो पेन्सील, तें पेन आसत कितें आसत तें, तूं जल्मलाक पळय तें आतां पर्यंत तें कितें आसत, तुवें केन्ना तरी चोरी केला वो ना? करूंक ना? चोरी केला पळय कोणें तें मातशें हात दाखयात, हात दाखयात. हात कोणें दाखोवंक ना पळय तें सावधान, तें मातशें चोड सुबेज आसतलें, तुमी मातशें सावधान रावात. चोरी केला म्हणून कोण तें मातशें हात दाखयात मातशें. बरें, सगळ्यांनी हात दाखयला. आतां चोरी करता आसतना सांपडले पळय तेच मातशें तुमी हात दाखयात. थोडेच हात, सारके उणे हात. चोरी करतना पळय दाखय म्हणलें जाल्यार 90% ताणें हात दाखयले हांगासर. सांपडले पळय ते हात दाखय म्हणल्यार 10% पसून थिंगासर दिसोंक ना. कारण सांगो कित्याक तें? अरे तुमी सारके प्रोफेशनल चोर, तुमकां कोण धरतलो? तुमीच सांगा, जो चातूर आसा ताका चोराक धरतले? जे कोणाक चोरूंक जायना पळय ते सांपडटात, पूण जे कोण चोरपाक सारके उस्तात ते सांपडटले काय? आतां आनीक प्रस्न करतले, मातसो जबाब दिया. जो सांपडला त्या चोराक पयर मार पडटलो वो सांपडोंक ना पळय त्या चोराक मार पडटलो? कितें म्हणटात तुमी? सांपडला पळय ताका चड मार पडटा वो सांपडोंक ना पळय ताका? कितें म्हणटा? सांपडला पळय ताका? तुमकां सजमिकाय मेळटा तशें हांव सांगता. दोग जाण चोरी करून धांवताले पळय तेन्ना पुलिसान तांची फाट दवरली. अशें तांचे फाटीक लागतना मातशें मुखार धांवतना एक चोर पडलो, तो सांपडलो, ताका ताणें दवरलो. दुसरो तो मेवत ना, तो मातसो चालाक आसलो, तो धांवता धांवता उजव्यान धांवता दायान धांवता, मुखार वयता त्या गोलयेन वयता आनी मागीर दुसऱ्या गोलयेन वयता. ते पुलीसवाल्यांनी ताणें बरे त्रास केले, तांकां सारके उदक पिवशें केलें, तांकां थकयतात, तांचो सारको घाम व्हांवता, पूण तो सांपडना. शेवटाक तोय थकता आनी मुखार वचून फातराक तो आपडटा आनी तोय सांपडटा. आतां कोणाक बरोच मार पडटा तुमी सांगात? कोणाक बरोच पेट पडटलो तुमी सांगात? पळय जो रोकडोच सांपडलो पळय ताका चड मार पडटलो वो जो ताणें जायते कोश करून मागीर सांपडलो ताका चड मार पडटलो? तुमी कितें म्हणटात? बरें आसा. आतां तुमकां एक प्रस्न हांव करता, आमचे मदें कितलो लोक सापडला पळय ते चोर? थोडो आदीं तुमी हात वयर काडला तो सापडोंक ना पळय तें कितें जालें? आमकां सोजमो नासतना आमची सोजा आमी वाडयता. जो आपल्याची चूक मानता पळय ताका व्हडली सोजा, वो आपल्याची चूक मानून प्रमाणिका भाशेन जियेता पळय ताका चड सोजा. आतां पळय तुमकां दाखयला ती पॉलिसी हो फॉर्मुला तूं उजार करी जाल्यार चूक जावन मानून घेतला पळय ताकाच सोजा उणी. ती चूक करून तो मागीर ती मानून घेना ताकाच चड सोज्या. आयज हांगा हो अद्भूत संदेश तुमचे मुखार हांव वांटूंक सोदतां. ह्या संवसारांत कोणूच प्रमाणीक ना, एकलोय प्रमाणीक ना अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा. मोगाच्या भावा भयणांनो, तूं प्रमाणीक न्हू म्हणून तूं तें बरे भाशेन जाणाय. तूं प्रमाणीक न्हू कित्याक तूं अप्रमाणीक कर्तृत्वां करता त्या पासत. अप्रमाणीकपण करता पळय तो दरेक मनीस पातक करता पळय तो दरेक मनीस पातकाचो तो गुलाम जाला. पवित्र पुस्तक म्हणटा. कित्याक तो पातकाचो गुलाम जालो अशें म्हणत जाल्यार पाप करता पळय तो सैतान, ताच्या अधीन तो जाला. एक मनीस सैतानाचे अधीन जाला, ताजो बंदी जावन ताजे हाताचो तो गुलाम जाला. तो संपूर्ण रितीन आपल्याच्या जिवितान प्रमाणीकपणान जिनासतना अप्रमाणीकपणान जिवीत तो जियेता. आज सैताना वरवीं ओ मेळ्या ओतम्या वरवीं ते बांदून आसात. एक सारको भिरांकूळ मनीस तुमच्या मुखार हांव वाडटलो म्हणटा न्हू. आतां पळोवया मार्कुचें शुभ वर्तमान 5वो आवेसवर सुरवातेची वोडी. त्या तोया लागीं गिरासिनाचे त्या देसान ते पावले. जेन्ना ते ओड्यांतल्यान देंवले तेन्ना थिंगासर एक मनीस ताजे भितर मेळे ओतमे आसले. त्या शिमेत्रेंतले भायर सरून ताका मेवलो. तो शिमेत्रेनूच जियेतालो आनी ताका कोणूच सांकळेन पसून दवरूंक जायनासलो. कित्याक जायते फावटी ताका तसले मजबूत सांकळेन बांदून दवरलेलो, पूण ताणें त्यो सगल्यो सांकळ्यो तोडल्यो आनी ताजे कुडके कुडके सोडले आनी कोणाच्यानूच ताका दामोंक जायनासलो. तो दीस रात त्या फातरांनी आनीक थंयसर तो बोबा मारी आनी आपल्याकूच फातर घेवन तो गाये घालतालो. जेजू क्रिस्त थंयसरल्यान भायर सरोन गिरासेन म्हणटा पळय त्या प्रांतान गेलो. ओड्यांतल्यान तो देंवतोच कोण तरी धांवोन धांवोन जेजूशी येता. कोण कोण तो? पवित्र पुस्तक म्हणटा मेळे ओतम्यान बांदलोलो बणकोणेन आसलोलो तो मनीस. आतां एक प्रस्न, तुमचे मदें कोण तरी अपवित्र ओतम्यो म्हणल्यार मेळो ओतमो असल्या ओतम्या वरवीं तुमचें जिवीत जियेता तसली कोण आसा काय? कितें म्हणटाय भावा, आमच्या लागीं तूं मेळ्या ओतम्या वरी बांदून आसा म्हूण असलें तूं बंदखणीन म्हणटाय? आमकां कित्याक तूं प्रस्न करताय? तुमकां सोजमिकाय मेळटा तें सांगता. मेळो ओतमो ज्या मनशा मदें जियेता तो अपवित्र म्हणटा पळय तसल्योच कोण्ण्यो तो कोत्ता. पवित्र ओतमो ज्या कोणा मदें सर्वेस्पर आसा तो पवित्र जिवीत जियेता. मेळो ओतमो ज्या कोणाचे भितर आसा तो मेळे कामूच कोत्ता. ताजी नदर पसून अपवित्र आसता. कामचारपणान तो बोललो आसा. ताजी चिंतप पसून सारकी मेळी, ताजी कूड पसून सारकी मेरीत बोल्लेली आसा. ताची चाल आनी ताचें अंतरूण तेंवूय मेळें आसता. ताज्या तोंडांतल्यान येता पळय तीं उतरां तिवूय सारकीं आसनात. तो कोत्ता पळय तीं कामां तिवूय मेळीत आसता. कित्याक तो मेळेपणान ते मेळे ओतम्याचे वरवीं तो बरोन आसा त्या पासत. जरी तर कंवचीच्या ग्लासान तातूंत तितून काळें कितें उदक घालीत जाल्यार तें मागीर तें कशें जाता? काळो जाता. कित्याक काळें उदक तितून भितर घातलेलें आसा म्हणून तें सगळें काळो दिसता. आनी त्याच कंवचीच्या ग्लासान तर तूं दूद घालीत जाल्यार तो ग्लास सारकोच धवो दिश्टी पडटलो. कित्याक त्या ग्लासान भितर धवें दूद घातलेलें आसा. सैताना वरवीं ओ मेळ्या ओतम्या वरवीं तूं बोल्लोलो आसा जाल्यार तो अपवित्र म्हणून आनी ताजे वरवीं तूं आसा बोल्लोलो आसा जाल्यार तूं पसून अपवित्र आसा पळय तीच कामां करतलोय, अपवित्रपणानूच पळयतलोय. मेळें आसा पळय तेंच तूं उलयतलोय. हो पवित्र पळय तें कामचाराचें कामूच तूं कोत्तलोय, कित्याक तूं त्या अपवित्र आत्म्यान बांदलेलो आसाय त्या पासत. आतां म्हजो प्रस्न, आमचे मदें कितलो लोक आनी मेळे आत्म्या वरवीं तुमी जिवीत येतात ते मातशे विचार करात. पातक कोत्ता पळय तो दरेक मनीस पातकाचो गुलाम. पातकाचो तो पळय दरेक गुलाम पातकाच्या अपवित्र हातांत आसा. दुसरें, अपवित्रपणान बांदलेलो आसा पळय तो, ताचे भितर कितले अपवित्र आत्मे आसा ते जाणा? एक फौज. त्या मेळी आत्म्यान ताका दवरिल्ली आसा एक व्हडती फौज. 5,000, 3,000 ते 6,000 पर्यंत हाजे मदें आसता पळय ताका एक व्हडती फौज म्हणटा. आनी सोंपें करीत जाल्यार म्हणल्यार 5,000. जाल्यार त्या मनशा भितर कितले मेळे आत्मे आसा? 5,000 मेळे आत्मे आसा. आतां एक प्रस्न कोत्ता, ह्या संवसारांत मेळे आत्मे सुबेज आसा वो मनशां सुबेज आसा? कितें म्हणटा तुमी सांगात? मनीस सुबेज आसा वो मेळे आत्मे? आनी मनीस सुबेज जाल्यार आनी मेळे आत्मे तर उणें आसा जाल्यार 100 लोकांतल्यान एकल्याकूच धरूंक जाय. पूण खरेपणी कितें सोत, ह्या संवसारान मनशाकेन सुबेज मेळे आत्मे आसात म्हणून एका मनशा भितर फौज म्हणल्यार हजारांनी मेळे आत्मे तांचे भितर आसा. आतां हो बंदखणेन आसा. असो हो बांदलेलो मनीस जेजू क्रिस्ता लागीं आयलो. आयज हो प्रस्न म्हाका तुका विचारून दी, तुमचे मदें कोण आसा काय? पळोवंक एकदम तूं बळिश्ट दिसताय, पळोवपाक तूं एकदम भलायकेन बरो दिसताय, भायल्यान पळोवंक गेल्यार तूं सारको आत्मीक दिसताय, पळोवंक तूं सारको सुंदर दिसताय, तूं दादलो जायत ओ तो बायल जायत, पूण खरेपणीन तूं बंदखणीन आसा वो ना, पूण खरेपणीन तूं कसले ना कसले तरी पातकाचे गुलामान जियेताय वो ना? मातशें तूं चिंतून पळय, जरी तर तूं खंयचे पातकाचे गुलाम जावन जियेताय, कसल्याय पातका वरवीं तूं बांदून आसाय जाल्यार खरेपणी तूं सैतानाच्या हातान आसा. हेंच सत. तुमी जाणाव काय, जेन्ना पळय ओतयाक तो राग येता तेन्ना ओतयाक राग येयल्यार पुरोत, मागीर मुखार कितें आसा ताका पडोन गेल्लें ना. केन्ना केन्ना तिंगा डिस्कवरी चॅनलाचेर दाखयतात, ओतयांक तो राग येयलो जाल्यार आनी त्या रानाच्या मोदें रस्त्यार तरी कार वचत, ट्रक जायत, खंयची बस वचत, तांची सणी मातशी अशीच मारल्यार पुरो, ती कार थिंगा पडटली. सगळीं झाडां ते सोकलां उडयतात. इतलो बळिश्ट पळय तो जानवर, तें ओती. तुमी ओतयाक जंगलान पळयला वो तें हांव नको, पूण तो सर्कसान तुमी जरूर पळयला आसतलो. त्या बळिश्ट ओतया वरवीं त्या सर्कसान बॅट दिवन बॅटा बरोबर ते खेळतात आनी डान्सूय करूंक लायतात. त्या ओतया वरवीं ते नमस्कार करूंक लायतात. आतां ओती इतलो बळिश्ट, इतलो बळिश्ट पळय तो ओती मनशाचें उतर आयकून तो नाचता. तेजे उपरांत तुमी ध्यान दिलां वो तें नको, ते ओतयाक मागीर ते खूंय बांदतात ते तुमी जाणा? त्या जमनीन एक सोरी घालून, ते सोरयेन एक चेन घालून ताज्या पांयांक ते बांदतात. पळयात थिंगासर ते स्क्रीन तुमकां दिश्टी पडटा. कितें केलां? एक सोरी तोपल्या आनी ते ओतयेच्या पांयांक बांदला. तो थिंगाच आसतलो. म्हाजो प्रस्न म्हणल्यार ते ओतयेक जाय जाल्यार ती सोरयेक हुमटूंक जायना काय? नेटान फोर्स करून ताणें एक फोर्स मारलो जाल्यार ती सोरी भायर सोदतली. पूण विचित्र म्हणल्यार हें, इतलो बळिश्ट तो ओती, ती सांखळी आसा पळय ती धाकटुली, ती तोडपाची कोशिश करिना. ताचें कारण तुमी जाणा? आयकात तुमी आतां. तो आतां ओती येदो व्हडलो तुमकां दिश्टी पडटा. त्या ओतयाक ट्रेनींग दिता आसतना ल्हानपणीनूच तेंकासर हाडटात. त्या ल्हान ओतयाक हाडून थंयसर ताका ट्रेनींग दिवन कुशीन ते सोरी लायतात आनी एक सांखळेक ते थिंगा बांदून दवरता. आतां पळय तो ल्हान म्हणून ते चेनीन बांदला म्हूण तो कितें करता जाणा? आपलो पांव तो हालयत रावता, हालयत रावता. तो आतां ल्हान म्हणून ताजे लागीं इतलें बळ ना म्हणून त्या सोरयेक ती चेन बांदिल्ली आसा म्हणून ताका सुटका मेळो ना. ते मातपणी हालोना. जायते प्रयत्न करता, ती चेन तो तोडूंक पावना. दुसऱ्या दिसा पासून ती चेन मोडपाची तो कोशिश करता, पांयें तो हालयता, ती चेन मोडना. ह्या भाशेन एक सुमान, दोन सुमान, जायते सुमान थिंगा पासार जाले. ताचे भितर तो एकदां निर्णय घेता, म्हज्या बोळाक सुबेस हे सोरयेकूच चड बोळ आसा, त्या पासत म्हजे लागीं ती तोडूंक जायच ना. ह्या भाशेन ताणें चिंतून आनी परतून ती सोरी तो आनी केन्नाच तोडपाची कोशिश करिना, कित्याक ल्हानपणी तें हांव बांदून आसलो म्हणून. आयज म्हजें उतरां आयकता ती बाबा भयणा न्हू, एक इतलो बोळीश ओती एक धाकटुले सोरयेकूच तो बांदून आसा. बांदून आसा ताजें कारण कित्याक तो ल्हानपणींतल्यान तेका बांदून आसलो. आयज तुजी कितलीं वर्सां पळय तें हांव नको, पूण आयज तुका तुजी पर्सनॅलिटी पळय तूंच जाणा. हांव तुका विचारता, तूं फातकाचो गुलाम आसाय वो ना तें तूंच बरो जाणाय. वायट आनी सारकें पाड कामा पासत तूं गुलाम जालाय हें सारकें वो ना? पातका पासत, सोऱ्या पासत, नायकिणी पासत, नाका जाल्लें करच्याक तूं गुलाम जालाय हें सत वो ना? हें गुलामपण आतां सुरू जालां काय ना? तें जायते आदीं सुरू जालां. एक दीस एक भाव म्हज्या लागीं आयलो आनी तो येवन, पास्टरजी हांव एक सारकें भिलांकूट पातकान सारको तितून बांदून आसा हांव, अशें तो म्हणटा. आनी ताजी वर्सां घडये 25 वो 30 आसत. भिरांकूल पातकाचें हांव गुलाम आसा पास्टर, म्हाका सुटकाच मेवना पास्टर, अशें सांगोन सारको दुखी आसलोलो. तेन्ना हांवें विचारलें, कित्याक तुका सुटका मेवना? म्हज्या लागीं तें घडोना, कसलें तूं पातक कोत्ताय? तो म्हाका म्हणूंक लागलो, म्हाका म्हजेच असले दादले ताका जाय, म्हाका दादलेच चड आवडेचे. आरे हें कसलें तूं पातकी जिवीत, तूं पळोवंक सारको काय बरो दिसताय, आरे तूं दादलो जावन आनी दादल्या बरोबरूच तें पातक कोत्ताय. वय पास्टर, हेंच म्हजें गुलामी. तेन्ना हांवें ताका विचारलें, केन्ना सावन कोत्ताय? 8 सारचो आसतनाच. केन्ना तावन? 8 वर्सांचे ल्हान ल्हानपणींतल्यान म्हज्या शेजाऱ्यानूच म्हाका शिकयलें. तेन्ना सावन हांव सारको तुजो एडिक्ट जालो आनी त्या मेरेन सावन हांव हेजो सारकोच गुलाम जाला. आयज म्हजी उतरां आयकता ती बाबा भयणा न्हू, आयज ज्या पातकाचो तुमी गुलाम जाला तातूंतल्यान तुमकां सुटका मेळना तें सारकें ना म्हणून जाणाय, आनी ताचे वरवीं तुजी कूड पिडा जातली तूं जाणाय, तुजी फामील थिंगासर विबाड जातली तेंवूय जाणाय, तुजें तें शिक्षण ताजें नाश जाता तेंवूय जाणाय, आनी ताचेर तुका जैत मेळना. त्याच भाशेन तूं तुजे लागीं ते गुलामपणान तूं तितूनच तूं जियेताय, ताजें कारण तुका तें खबर आसा, जायतो तेंप तुका गोड धरून आसा, तुका बांदला. जरी हें सत जाल्यार सर्वेस्पोर आयज तुजे लागींच उलयता. त्या दिसा जेजू क्रिस्त तो ओड्यांतलो देंवता, तिका कोण दिश्टी पडलो तुमी जाणाव? मेळे आत्म्यान बोल्लोलो, वायट आत्म्यान बांदलोलो तसलो एक मनीस ताजेशी येता. आयज जेजू क्रिस्त तुका पळयता. कसले स्थितीन जेजू तुका पळयता? बांदलोलो तसले परिस्थितीन जेजू तुका पळयता. तुवें प्रयत्न केला तुजे पातकाल्यान भायर सोडपाक, तुवें जायते प्रयत्न केले, तुजे कामचारपणाले मेळे ते कार्यांतल्यान तूं भायर सोडपाक तुवें प्रयत्न केले, तुजे दोळे तुवें पवित्र दवरपाक जायते प्रयत्न केले, तुजे बेबदेपणांतल्यान तितूंतल्यान तुवें भायर सोडपाक तुवें प्रयत्न केले. तुवें जायते प्रयत्न करुनूय ते पातक वाडत आसले, पूण तुका पातकांतल्यान भायर सोडपाक कसलीच वाट दिसोंक ना. जरी हें तुज्या जिवितान सत जाल्यार हांव तुका एक बरी खबर आयज सांगोंक सोदता. तूं केदोय व्हडलो पातकी आसोंक दिगा, तूं कसलेंय तुवें वायट काम केलां तितलें तें आसों दी, म्हजो जेजू आयच्या दिसा तुका तो सारको करता. तुका तुज्या पातकांतल्यान तो सोडोवंक ताजें जाता. तुका सुटका दिवपी ताजे लागीं पदवी आसा. पवित्र सर्वेस्परा बापा, सारके सुटावे आनी नितळ भाशेन मनीस कसो मेळ्या आत्म्यान सारको बोलोलो आसा, बांदलोलो आसा, ताका सुटका मेळना, गुलामपणान तो जियेता. तूं सारको उलयलाय. ह्या वेळाचो कितलो लोक ह्या मागण्यान वांटो घेवन तूं दिताय पळय तो बदल तांचे भितर ते आंवडेतात. समाजा पासत उपयोगी ते जावपाक, दुसऱ्या मनशाक ते उपयोगी जावपाचें असलें तूं जिवीत तांकां दी. जेजूच्या नांवान हांव मागतां बापा, आमेन. कालवरीचो थाळो क्रुटांनी लोक आयज पळयता, फकत कोंकणीनूच न्हय, तमिळान, तमिळनाडून, कन्नडान, कर्नाटकान, मलयालमान, केरळांत, उरियांत, ओरिसांत, मराठीन, महाराष्ट्रान, बेंगॉलीन, वेस्ट बेंगॉलान, पंजाबीन, पंजाबांत, भोजपुरीन, बिहारांत, तेलुगून सावथ इंडियेक, उर्दून जम्मू एंड काश्मीर, अफगाणिस्तान, पाकिस्तान, गल्फाच्या देसान, नेपालीन, आसामींत, हिंदी ह्या भाशेन भारत देसाच्या मुखेल भाशांनी जेजू क्रिस्ताचो हो सूप संदेश दरेक भाशेन पावयता पळय ती ही पयली सभा इंडियेचे ह्या इतिहासान आमची कॅल्वरी टेम्पल. कित्याक आमी ही बरी खबर सगळ्यांक थिंगा वांट्टा? कित्याक इतले सगळे भाशेंत ही बरी खबर सांगच्याक आमी कोशिश कोत्ता? आतां तुमी मातशें आयकात. रोमकाराची चीट अवेस्पोर 10 वोड 13. कित्याक जो कोण सर्वेस्पराचें नांव घेतलो तो ताचें थारोवण जातलें. कोणाचें थारोवण जातलें? जो सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें कोत्तलो ताचें थारोवण जातलें. जरी कोणाची थारोवण जावंक जाय जाल्यार ताणें केलां पळय तें पातकाचें ताका बोगसणें जाय जाल्यार ताणें सर्वेस्परा कडेन मागणें करचें. जरी तो सर्वेस्परा कडेन मागणें करूंक जाय जाल्यार सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवंक जाय आनी विस्वास करूंक जाल्यार सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकोंक जाय. सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकोंक जाय जाल्यार कोणें ना कोणें ताका सांगोंक जाय आनी कोणें तरी थिंगा तें सांगोंक जाय जाल्यार त्या सांगपी मनशाक कोणें तरी ताका पाठोवंक जावो. कलवरी ताळो ह्या प्रोग्रामाक आदार कोत्ता पळय तुमी कितें कोत्ता जाणाव? हो खालतो सेवक देवाचो पळय थिंगा प्रचार कोत्ता पळय तो ताज्या फाटल्यान रावन ताजो आदार कोत्तात. म्हजे हे संदेश ते 17 भाशेंत आसा. भारताच्या कोनशे कोनशात पोंच, फकत भारतानूच न्हय, ह्या वाटेन बांगलादेशान, सोकला श्रीलंका पर्यंत, उंच नेपाळ पर्यंत आनी हे वाटेन रावता पळय ते अफगाणिस्तान, पाकिस्तान आनी गल्फ कंट्रीन कलवरी ताळ्याचो प्रोग्राम पावता. ती उलयतात पळय आनी सजमतात ते तेच भाशेन. फकत आमच्याच देसान न्हय, आमच्या सरभोंवतणी आसा पळय त्या सगळ्या देसान हो सुसमाचार पावता. येता त्या दिसांनी एशियेच्या दर एक प्रांतान ही बरी खबर पावयता पळय त्या रुपांत आमची ही सभा सर्वेस्पोरान ताचेर बेसावन घालचें ह्या भाशेन मागणें करचें. जें सत आमी जाणाव आमी तें दुसऱ्यांक दाखयना जाल्यार हें कितलें वायट. तुमी एक निर्णय घेयात. जरी तर म्हजी थारोवण जाला जाल्यार कोणें तरी म्हाका जेजू क्रिस्ताचे विशीं सांगलां ना जाता पळय तांकां थारोवण मेळोंक जाय जाल्यार ही बरी खबर तिंगा प्रचार करच्याक ह्या सेवकाक सर्वेस्परान दिला. उतर सारकें सुटावें करून तें उतर सगल्यांक सजमोंक दर एकल्याक ताजी सजमणी मेळचे खातीर हें उतर वांट्टा पळय तसलो सेवक सर्वेस्परान आमकां दिला. ह्या सेवकाची आदार करून हो संदेश आमचो लाखांनी लोकां लागीं तुमी पावोवचो. जायते लोकांचें जिवीत सुदरतलें. हो भावार्थ कितले लोकां मदीं आसा तुमी मातशें हात दाखयात. भावार्थ दवरतात पळय तुमी भाव आनी भयणां कोन्यांनी करात. ही बरी खबर दुसऱ्यांक पावयात. सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें करता पळय ताजें थारोवण जातलें. मागणें करूंक जाय जाल्यार भावार्थ धरूंक जाय. भावार्थ धरूंक जाय जाल्यार आयकोंक जाय आनी आयकोंक जाय जाल्यार कोणें तरी तें सांगोंक जाय. आतां हांव सांगता पळय तसलो सेवक म्हाज्या फाटल्यान रावन तुमी कितें करूंक जाय? ह्या सेवकाच्या ताळ्याक जाता तितले भाशेन तें ट्रान्सलेट करून ताचे लागीं पावोवचें. म्हज्यान जें करूंक जाता पळय तें तुमचे लागीं घडचें ना आनी जें तुमी कोत्ता तें म्हज्या लागीं घडचें ना. हांव आनी तूं एक जाय जाल्यार हो संवसाराक आमी बरी खबर आमी पावोवंक जाता. ह्या पासत एक निर्णय घेयात. सर्वेस्परान तुमकां पळय हो वेळ दिला. म्हयन्यान एक पावटी वा 2 म्हयन्यान एक पावटी वा 3 म्हयन्यान एक पावटी हो सर्वेस्परान तुज्या जिवितान केला पळय तितल्या बरेपणा पासत तुमकां बेसांव फावो जाल्यान दिनवासनी काळजान सर्वेस्पराच्या वावरान आदार करात. आमी सगळीं मेळोन क्रिस्ताची ही बरी खबर आख्खे संवसारान पावोवपाची आमी कोशिश करुया. ही आमची जबाबदारी, ही आमी विसरचें न्हय. Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.